नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कोटी तीर्थ कॉरिडॉराचें काम बेगीनूच दिवाळी जुंव्यार सुरू जातलें अशी घोशणा मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी केल्या. गोंय ही देवभूमी. हांगाचें टेम्पल टुरिझम सध्या संवसारीक पांवड्याचेर नामना जोडपाक लागला. पुर्तुगीजांनी तांच्या राजवटीच्या काळांत गोंयांतली सुमार 1000 देवळां उध्वस्त केली अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ते पोरण्या गोंया बायगिणी हांगा श्री गोवेश्वर महाशिव मंदीर हांगा आयोजीत सोमनाथ स्वाभिमान पर्व 2026 ह्या कार्यावळींत उलयताले. देशाचे आदले गृहमंत्री सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या फुडारपणा गुजरात सोमनाथ देवूळ परतून बांदलें आनी डॉ राजेंद्र प्रसाद हांणी ताचें उक्तावण केल्लें अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. आज हें देवूळ 75 वर्सां पुराय करता आनी हो अभिमानाचो खीण अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वर्साक सोमनाथ पर्व वर्सा म्हणून जाहीर केलां. देशभरांत जायत्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. गोंयांत ही कार्यावळ तपोभूमी हांगा जातली अशें तांणी सांगलें. गोंयांतली 1000 देवळां जी आसा ही पुर्तुगीजांनी नश्ट केल्ली. हांव केरळ हांगासर गेलो जाल्यार थंयसर म्हणटा आमी 350 वर्सां पयलीं गोंयांतल्यानूच आमी आमचो देव घेवन हांगा आयल्या, कुलदैवत स्थापन केलां आनी सगळे कोंकणी उलोवपी गोंयकार गोंयांतले कितलेशेच लोक हे प्रस्थापीत जाल्ले. बट त्या लोकांक केन्ना परत येवपाक मेळना. आमी एक भव्य मंदीर हे त्यांच्या यादीस्त बांदपाचें ठरयलां. खंयसर दिवार आयलंड हांगासर भव्य मंदिराचें पुनर्निर्माण आमी थोड्याच दिसाच्या भितर सुरू करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पेट्रोल आनी भांगरा विशीं दिल्लो संदेश स्पश्ट आसा. चालू आशिल्ल्या झुजा मदीं भारतान पेट्रोलियम उत्पादन आनी भांगर हे सारकिल्या मुखेल आयातांचेर नियंत्रण दवरचें पडटलें. ह्या वस्तूंचो थेट परकी चलनाचेर परिणाम जाता ही बाब नागरिकांनी लक्षात घेवप म्हत्वाचें आसा. सगळ्यांनी हें मार्गदर्शन पाळचें पडटलें अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मध्य पूर्वेंतल्या झुजाच्या फाटभुंयेर पेट्रोल आनी डिझेल दरवाडीची शक्यताय लक्षात घेवन वर्क फ्रॉम होम सुरू करात, इंधनाची बचत करात आनी परकीय चलन वांटोवपा खातीर वर्सभर भांगराची खरेदी टाळात, तशेंच विदेशी भोंवड्यो वचपाचें टाळात अशें आवाहन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या नागरिकांक केलां अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळें. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन जर कालची जी आपली मेसेज ही मेसेज क्लियर आहा. सध्या पुराय जगभर कशें पळोवंक वतात जाल्यार युक्रेन वॉर आनी दुसरे 2 वॉर सुरू आहा आनी 2 वॉर सुरू आसतना आनी काही गोष्टींचेर कंट्रोल दवरायत हांगेले आसा. एक म्हणजे पेट्रोलियम प्रोडक्ट जे आसा पळय ह्या सगळ्या कंट्रींतल्यान येता, तो थोडोसो कंट्रोल करप हे गरजेचें आसा. दुसरे इज गोल्ड बीट इज अगेन द फॉरेन एक्सचेंज. थोडे आसा तशें आमचे देशांतलेच पयशे जे आहा सगळ्यात भायर वता. म्हाका दिसता आमी सगळ्या जाणांनी प्रायम मिनिस्टराची मेसेज फॉलो करप हे गरजेचे आसा. कारण जगातली सध्याची स्थिती जर पळयत आसत जाल्यार ही फ्युचर कितें जातलें आमी आत्तां प्रेडिक्ट करूंक शकना. ती म्हाजी सगळ्या गोंयकारांक विनंती आहा की सगळ्या गजाली ते सगळ्या जाणांनी फॉलो करप. अंदू वर्सा हज यात्रेक गोंयांतल्यान 145 यात्री वचपाचे आसात. तातूंतलो पयलो 90 जाणांचो पंगड मुंबय वचपाक भायर सरतलो. मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत गोंय हज समितीचे अध्यक्ष उर्फान मुल्ला हांणी ही म्हायती दिली. आज दवर्ली हांगाच्या अंजुमन स्कुला कडच्यान सांजवेळा 3:30 वरांचेर हे यात्री बसीन मुंबय वचपाक भायर सरतले. हे यात्री 13 मेक मुंबयसावन सौदी अरेबियाक वचपाक विमानांत बसतले. ते उपरांत आनीक 55 यात्री 16 मेक यात्रेक वचपाक गोंयासावन भायर सरतले अशें मुल्ला हांणी सांगलें. संवसारीक वस्तू संग्रहालय दिसाचे फाटभुंयेर गोवा सायन्स सेंटरा वतीन वैयक्तीक छंद प्रदर्शनाचें आयोजन केलां. हे प्रदर्शन 16 ते 18 मे ह्या काळांत सकाळीं 9:30 ते सांजे 5:30 मेरेन आसतलें. वेगवेगळ्या वस्तूंची आवड आसपी आनी तांकां एकठांय करपाचो छंद आशिल्ल्या हॉबी कलेक्टरां खातीर हें प्रदर्शन आसा. नाणी, शिक्के, प्राचीन वस्तू, जीवाश्म, कलाकृती, खेळणी, विंटेज वस्तू, दुर्मीळ पुस्तकां आनी हेर आकर्षक संग्रहीत वस्तू ह्या प्रदर्शनांत वांटो घेवपी मानेस्त हाडपाक शकतात. तरणाटे वेव्हार आनी खेळ मंत्रालयान माय भारत पोर्टलाचेर राष्ट्रीय अवयव प्रत्यारोपण संघटनेच्या सहकार्यान देशांतल्या तरणाट्यां खातीर राष्ट्रीय अवयव दान जागृताय प्रस्नमाची सर्त घडोवन हाडल्या. तरणाट्यां मदीं अवयव दानाविशींचे गैरसमज पयस करप, तांचें गिन्यान वाडोवप आनी ह्या जिवीत दिवपी वावराची समाजांत जागृताय निर्माण करप हो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आसा. एक अवयव दात्यान जायत्या जाणांचें जिवीत वाचूं येता हो संदेश भोवसा मेरेन पावोवपा खातीर आनी हे जिवीत वाचोवपी चळवळीचो भाग जावपा खातीर माय भारत पंगडान आनी युवा वेव्हार आनी खेळ मंत्रालयान myBharat.gov.in ह्या संकेतथळाक भेट दिवन चडांत चड तरणाट्यांक हे सर्तींत वांटो घेवपाचें आवाहन केलां. राज्यांतल्या सगळ्या कामगार कंत्राटदारांक आनी बांदकाम आस्थापनांक गोवा इमारत आनी हेर बांदकाम कामगार कल्याण मंडळा कडेन बेगोबेग नोंदणी करची अशी सुचोवणी कामगार आनी रोजगार आयुक्तालयान जारी केल्या. गोंय क्रिकेट संघटनेन घडोवन हाडिल्ले T20 क्रिकेट सर्तींत चौगुले स्पोर्ट्स क्लबान जिनो स्पोर्ट्स क्लबाचेर जैत जोडीत सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड 36 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उणाथुणें 29 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. ही आसा एक कळोवणी आकाशवाणी पणजी केंद्राचो खबरां विभागा वरवीं वृत्तनिवेदकाच्या पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवार कडच्यान अर्ज मागयल्यात. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे आसा.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.